फॉरवर्ड पक्षाचा सैन्याताई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं, विजय सरदेसाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं, सैन्याताई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। रिवण पंचायत डोर टू डोर कॅम्पेनिंग कंप्लीट जाला. तुम्ही कुरप्याक पावला. किती रिस्पॉन्स आसा लोकांचो? आयच्यान आमकां 6 दीस जाले भोंवपाक लागल्या. 6 दिसा आमकां लोकांक इतलो रिस्पॉन्स मेळ्ळे आसा की लोकांक आमकां सांगपाची गरज पडना. दारां आमी वयता म्हळ्यार सायन्या ताई तुमी सायन्या बाय बेगीन येयात तुमी, आमी तुमची वाट पळयता. आमकां नाल्लाची गरज आसा. आतां आमी तुमकां सगळ्या सपोर्ट आमचो सगळो सपोर्ट तुमकां आसा अशें आमकां लोकांनी सगळें सांगलें आसा. आनी आमी इतली खूश आहा. आमचे जे कार्यकर्ते जे सगळे आमी पळय जाणटे नेणटी म्हणा सामके आमी धाडसीन भोंवता, सामके हिंदीन भोंवता. कोण थकाय ना कांय ना. सगळे सामके लोकांले बी रिस्पॉन्स बरो मेळ्ळे कारण आमकां तितली उमेद येयली आसा. तुमी सांग नक्की विजय जातली हें तुमकां आमी सांगता. तुमी कांयच भिवपाची गरज ना. तुमी आमच्या दारां पावना जाल्यार जाता. आमगे फूल तुमकां वोटींग तुमकां आसा अशें आमकां लोकांनी सगळें सांगलें आसा. हेंच पळोवन आमकां सामकें जालें आमी येयलीच 100% आमी जिखलीच अशें आमकां दाखोवन लोकांनी दिलें आसा आनी आमी घेतलीच अशें हांव म्हणटा. सो देव बरें करूं. संतोष बाब, आमी पळयलां की डोर टू डोर कॅम्पेनिंग करता आसतना लोकांचो रिस्पॉन्स तुमकां बरो मेळटा. बाजारपेठेक पळयलें जाल्यार लोक येवन तुमकां हात मेळयतना दिसता पडटा. कितें लोकांची म्हणणी कितें आसा? पोटतिडक आसा? आयज एंटायर आमी जी रिवण पंचायत आहा ती कंप्लीट केल्ली आसा. आनीक इतली रिस्पॉन्स मेळटा की घरा कडेन वयचे पयलीं बाबा आमकां तें कळ्ळें तूं येना जाल्यार सूच कोता येता. आमकां तुजी येना सगळे मोबायलाचेर पयल्या बाकीचे मिडियाचेर पयल्ली आसा. हें सगळें सांगलें आसा की तूं 120% निवडून येता. तुजी बायल जी आसा ती बरी उलयता, बरी स्मायल आसा आनी आमकां इतली एट्रॅक्टीव म्हणजे बरी हें जाल्या तिका बरो कॅन्डिडेट तुमी दवरिल्लो आसा. तेन्ना तुमी कांयच भिनाकात, कांयची चिंता करनाका, टेन्शन घेनाकात. टेन्शन लेने का नाही, टेन्शन देने का असली उलयता. म्हणटकर म्हाका तेजे वयल्यान दिसता की आमी ही बाजी 100% जिखतले. मेशो काल मिटींग जाली आनी खंय तरी संदर्भ आयलो की किटला साकून सावित्रीचो. आनी ज्या तरेन आयज पळयलां की आमी डोर टू डोर कॅम्पेनिंग करता, हें सगळें पळयता आसतना दबाव दिसता, तोंडार फ्रस्ट्रेशन दिसता की उतर घसरपा लागल्या विरोध पार्टीची. अमित बाब आता आनी म्हाका दिसता प्रचाराक थोडे दीस उरलेले आहा आनी त्या सांग्या वेल्या आमदाराचेर उलोवन टायम वेस्ट करचे परस, कारण आयज खंय तरी लोक ताका विसरलेले आहा आनी ताज्या बद्दल लोकांक उलोवपाक सुद्दां वीट येवपाक लागिल्ले आनी तो कितें फ्रस्ट्रेशन उलोवपाक लागिल्लो तें सोडून दी. आयज लोक फक्त सैन्याताई हेंच उलयता आनी विजय सरदेसायचो नाल काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो एक युतीचो उमेदवार ताका मतदान दिवन निवडून दिवपाचो आनी सांग्यार एक शांती सुशेग हाडपाचें आनी सांग्याकारांक एक खंय तरी जो एक सुशेग पिड्यार जाल्लो तो सुशेग परत हाडपाचो आनी तांच्या हातांतल्यान कामां करून घेवपाची अशी लोक उलोवपाक लागिल्ल्या. आयज रिवण पंचायत कंप्लीट जाल्ली आहा, उगे पंचायत कंप्लीट जाल्ली आसा आनी कांय प्रमाणान भागी पंचायतीचो भाग कंप्लीट जाल्लो आसा. फाल्यां आमी नेत्रावळी पंचायतीन भितर सरतले आनी म्हाका विश्वास आसा की हे ओवरऑल सिट्युएशन पळय अशें दिसता की लोक आयज बेजार जाल्लो आहा आनी हाजेर ताजेर उलोवपाचो आमकां टायम ना. कारण लोक इतलेंच सांगता की तुम्ही ह्या जाग्यार येवपाची सुद्दां गरज ना. काय जे पॉकेट्स आमचे फूल फ्लेज पॉकेट्स आहा हे सांगता हिंगा तुम्ही टायम वेस्ट करनाका, तुम्ही बाकीच्या भागांनी वचा. हे लोक जावन सांगपाक लागिल्ल्या आनी आमी नाल हो सिंबल आमकां कळोवन चुकलेलो आहा. आनी कोणूय जो कितें उलयता की कॅन्डिडाक वळखना, कोणाकाय वळखना, कॅन्डिडाक प्रत्येक लोक वळखपाक लागिल्लो. पूण आमकां लज दिसपाक लागिल्ल्या की ज्या ज्या मतदारसंघान दोनदा आमदारकी भोगिल्ले लोक हांकां मुगोळीची बायल मनीस खंयची आनी मुगोळे खंय रावता ही आमदाराक खबर ना. ही एक व्हडली लज जावपाक लागिल्ल्या की आपल्या प्रत्येक मतदारांक आयज निलेश काब्राला सारखे आमी लोक पळयता ते प्रत्येक मतदारांक नांवान वळखता. पूण सायन्याक संतोष गांवकाराक जरी दोन पावटी निवडून येयल्ले आमदार जरी वळखना जाल्यार ती आमदार जो जाल्लो आहा ताजी कमतरता आहा. ताजेर आमी काय उलोवपाक शकना. तो वयता तिका कमी पडिल्लो आहा, ताजेर आमी उलोवपाक सुद्दां ना. कारण जो मनीस आपले सगळे विसरून गेल्लो आहा आनी सांगेकाराचेर ताका पडून गेल्ले ना त्या मनशाचेर उलोवचे पक्षा आमची उमेदवार जी लोकां मदें वयता. लोकांक आयज खंय तरी लोक म्हणटा अशी उमेदवार दिल्ल्या जी जाणट्याचो आशिर्वाद घेत जावं तरुणाक एक चेतना दीत मुखार वयता आनी प्रत्येक जाणटे आवय बापायचो आशिर्वाद घेवन ती मुखार सरलेल्या. प्रत्येक मुगोळे धरून नेत्रावळीच्या पोताक धरून तिका आशिर्वाद आहा आनी विश्वास आहा की 22 तारखेर रिजल्ट येतलो तेन्ना सगळे जे दब्यांतले येतले ते नालूच येतले आनी आमकां विश्वास आहा होच नाल 27 एक बरो कवातो जातलो आनी एक बरे रितीन आमकां एक बरो माड दिश्टी पडटलो. पहिले नाटका बिटका चड धाडना म्हण आयकलां तुमी भाटीच्या नाटकाक वगैरे. हे मेशू बाबान आतांच मेशू बाबान सांगलेलें आसा की वेस्ट त्या मनशाचेर आमी एनर्जी खर्च करप हे खूब हे आसा. कारण ताका खंय मुगोळी ती सायन्याची मुगोळीची न्हू म्हणजे ताणी क्लॅरिफिकेशन दिवची पडटा ती कामती बागांची
जेन्ना हो 2012 गेल्लो तेन्ना कामतीबाग मुगोळी हे ताका आमी दाखयल्लें कळ्ळें. आनी एक ताणी स्टेटमेंट केलो की ताका आपणी सरपंच केलो 2013 सरपंच केलो आनीक तो आतां आपल्याचेर विसरलो. अरे सुभाष बाब 2012 तुका घरां आमी दाखयल्लीं. मुगोळी खंय, कामतीबाग खंय, कोटाली खंय, जावं उगी खंय, नेतुर्ली खंय. 2012 आमदार आमी केल्लो, म्हणजे हांवें एकट्या केल्लो ना, पूण म्हाजे सारके जे गरीब कार्यकर्ते जे BJPचे जे पयलीं 86च्यान आमी काम केल्लें आहा तेणी तुका आमदार केलो म्हणून तूं एखादें कदाचित म्हाका 2013 सरपंच केलो दिसता. हांव तेजे खातीर तुका धन्यवाद दिता. कारण म्हाका ते 2013 जे चिराबान वार्ड आसलो हांवें पयलीं सांगलें तुका की म्हाका दुसऱ्या वार्डाक वचपाचें ना. हांव म्हागे गांव सोडून दुसऱ्या गांवांक हांव वचना. पूण तुवें म्हाका याद आसा 11 तारखेर लास्ट फॉर्म भरपाचें, 10 तारखेर तुवें म्हाका प्रेशरायज केलो की तूं फाल्यां फॉर्म भरपा जाय. तें सांगता म्हणून हांव तूं फॉर्म भरलें कित्याक भरलें कारण आमदार आमचो आसा, CM आमचो आहा, आमचें गोंय राज आमचें आहा. समज एखाद्या आमदाराच्या जावं बाकी सरकाराच्या हांणी निमित्यान समज जर कितें काम करपा मेळटा, डेव्हलपमेंट करपा मेळटा जाल्यार तो करचो जावचो अशें म्हणून हांव तें केल्लें. पूण तुवें जे मागीर कितें 28 ऑक्टोबर 2014 कितें जाला तेजो स्टेटमेंट तुका तेजें जें उत्तर आहा तें मोठे मिडिया कडेन हांव तुजे कडेन सांगता. जेन्ना रिजल्ट जाता त्या दिसा तुका सांगता तुवें म्हाका कशे पद्दतीन धमकी दिल्ली ती त्या धमकेक तूं राव, हांव तुका सांगता. रोल आमी रिवण पंचायत पयली की डोर टू डोर कॅम्पेनींग चालू आसा. ह्या संदर्भांत लोकांचे जे आयज म्हणणें आसा की आमी संतोशा बरोबर आसा किंवा गोवा फॉरवर्डा बरोबर हेजें म्हणणें तुमचें कितें म्हणपाचें आसा? म्हाका दिसता आज हांव हाफ डे जालो रिवण पंचायती सगळ्या भोंवला. रिवण पंचायती किंवा बाकीच्या रिवण मतदारसंघाक आमच्या उमेदवाराक सगळ्या पडून बऱ्यांतलो बरो सपोर्ट आसा आनी म्हाका दुबाव आसा, खात्री आसा की आमचो उमेदवार जिखतलोच. आतां एक प्रश्न असो येता की जे काल सुद्दां भाशण आमी आयकलें, काही लोक म्हणटात भायले किंवा भितरले, आमी भितरलेच अशें म्हणटात. ताका एक परत एकदा स्पश्टीकरण म्हणून सांगता की रिवण मतदारसंघ म्हणलो की तातूंत भितर रिवण पंचायत, मागीर नेत्रावळी पंचायत, कुर्डी पंचायत, भाटी पंचायत, उगी पंचायत, ह्यो 5 पंचायती भितर मेळून हो रिवण मतदारसंघ. जो ह्या 5 पंचायती भितर येता आमच्या मतान तो आमचो कॅन्डिडेट आनी ह्या पंचायती भायर पडटा तो भायलो कॅन्डिडेट असो सगळ्यांचो समज हो म्हजो न्ही तर आख्ख्या रिवण मतदारसंघाचो हो समज आसा. आतां कालच्या प्रश्नाचेर जर उलयत जी मिटींग जाली आमकां काही म्हणलें, एक प्रश्न येता की निश्ठावंत कार्यकर्तो म्हणल्यार कोण? जो पार्टीक निश्ठावंत रावता तो, गाय गोला धरून कांसुला रंगयता तो. हाजेर जर उलयत जाल्यार म्हाका दिसता हाजें उत्तर तोच मनीस दिवपाक शकता ज्या मनशाने भोगला. आनी हीच जर क्रायटेरिया मुखार तिकेट मेळपाची जाल्यार म्हाका दिसता BJP भितर कितलेशे कार्यकर्ते आसतले जे लायनीन आसतले की आपल्याक केन्ना चान्स मेळटलो काय म्हणून हें कृत्य जें 12 घडिल्लें तें करपाक. आतां काही गोश्टी आमी आयकल्यो डेव्हलपमेंट जाला अशें म्हणटा पळय. डेव्हलपमेंट म्हणल्यार कितें? आज आमकां लायट सारकी ना, उदक सारकी ना, रस्तो सारको ना आनी म्हाका दिसता की ही जी पळय विकासाची गंगा व्हांवली म्हणटा पळय, म्हाका दिसता रिवणचे रस्ते गंगेन व्हांवून घेवन गेले. जावली ते कोळमा रस्तो म्हणटो नाशिल्लो आनी हो जर विकास म्हणटात जाल्यार म्हाका दिसना की ह्या सरकारान कितें विकास केलोसो. आनी एक गजाल सांगूची दिसता की विकासाचेर सांगता. 2017 म्हाका दिसता सुभाष फळदेसाय हरलो. हरतगर आपल्याक संवसार चलपा जाय म्हणून ताणी 6 काय 4 कितें गाय घेतल्यो. 5 ते 6 लिटर तो दूध घालूंक लागलो आनी 6 म्हयन्या भितर सुभाष फळदेसाय हो करोडपती जालो. बंगलो बांदलो तोय बी ताणी WRD जाग्यार बांदलो आनी तातूंत मदीं एक गाय उबी करून दवरल्या. तुमी पयली आसतली ही गाय पळय ताणें सिंबॉल दवरला तें सांगेकारांक चिडोवपा खातीर की आपणी 4 गाय घेवन 6 म्हयन्या भितर इतलो करोडाचो बिझनेस केलो आनी तुमच्यान कांय जाली ना हें सिंबॉल म्हणून म्हाका दिसता ताणें ती गाय थंय उबी करून दवरल्या. आमकां मुखार कांय सांगपाची गरज ना. हो मतदारसंघ आमी 100% जिखतले आनी येता त्या 22 तारखेर म्हाका दिसता की ह्या लोकांक तोंड घेवन भोंवपा सुद्दां जाग उरचो ना. देव बरें करूं. जिंकतली रे जिंकतली साईन्याताई जिंकतली जिंकतली रे जिंकतली साईन्याताई जिंकतली. सो देव बरें करूं. आमी आसा कुरप्या.